ड्रग्स नेक्ससाचेर जाहीर तोंड उगडू नका म्हणून मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या फतव्याचेर राजकीय रिएक्शनां येवंक लागल्यात। काँग्रेस म्हणटा हुकुमशाहीचे लक्षण। आमदार मंत्र्यांची फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशनाची घुसमट म्हणून प्रदेश अध्यक्ष शांताराम नायक उलयलो। गोवा फॉरवर्डाचो विजय म्हणटा आमदाराक नोट धाडलो म्हणून हरकत ना, पूण एक्शन जावपाक जाय। सरकारान ड्रग्साची फाटली प्रकरणां उस्तुचे परस खंय सध्या चल्ला ताचेर लक्ष दिवचें। आमदार मंत्र्यांनी ड्रग्स नेक्ससाचेर जाहीर विधानां करची न्ही म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकारान चीट बरोवन फतवो काडला। काँग्रेस म्हणटा मुख्यमंत्री आमदारांची अशे तरेन तोंडां बंद करूंक शकना। एमएलएनी पुलिसेचेर टिका करची न्ही म्हणून ड्रग्साच्या संबंधान हो नोट पळय आसा तो निवडून आयिल्ल्या प्रतिनिधीचो हक्कांचेर बाधा। फाल्यां हेच एमएलए जे वेळार असेंब्ली उलयतले ते वेळार मिस्टर मनोहर पर्रीकार तांकां सांगतलो की तुमच्यान उलोवपा जायना म्हणून। हें बंधन पळय आसा खंय पर्यंत तांकां एक रायट आसता भारताचे घटने प्रमाणे उलोवपाचो, तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ना जाल्यार कशें जावपाचें। हें अशें दिसता की फॅसिझम आमी सदां पळय म्हणटात जशें केंद्रांतले सरकारी बी फॅसिझमा कडेन अशांतलो हो प्रकार असो दिसता। मुख्यमंत्र्याचो फतवो खंय पुलिसांचे मोराल डावन जावचे न्ही म्हूण ताचेर काँग्रेसीचो आर्ग्युमेंट आयकात। फाटीं जे वेळार तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आशिल्लो मिस्टर मनोहर पर्रीकार रवी नायकाचेर अटॅक करतालो, रवी नायकाच्या चल्याचेर अटॅक करतालो आनी पोलिसांचेर करतालो। तुमी कितें करता काय म्हणून ते वेळार पोलिसांचो मोरालाची ताका याद जाली ना। आज म्हणटा पोलिसांचो मोराल पडटलो। गोवा फॉरवर्ड मातशे मेरेर रावन उलयता। फतव्याक हरकत ना, ड्रग्साचेर एक्शन जावंक जाय, जाली ना जाल्यार खंय मागीर दुसरे मार्ग आसात। जे इन्फॉर्मेशन आसा चड करून आमदारा कडेन जर इन्फॉर्मेशन आसा इट्स बेटर दॅट दे शेअर इट विथ द पुलीस बिकॉज द पुलीस इज शोईंग विलिंगनेस टू एक्ट। जर ते करना जाल्यार मागीर दुसरे भशेन पळोवपा जाता। पयलीं इन्फॉर्मेशन दिया मरे जांचे कडेन डिटेल्स आहा आय थिंक शूड बी गिवन, ना जाल्यार ते मातशें कितें जाता इट बिकम्स ड्रग्सांचेर विरुद्ध उलोवप एक मातसो तातूंत ग्लॅमर येता, सेन्सेशनलिझम येता। सेन्सेशनलिझम येवंक जाय केन्ना केन्ना, इट्स समटायम्स ऑल्सो इट डिजर्व्स when an issue is sensational, it deserves sensationalism. But also if there is some proper information and concrete information, I think this concrete information needs to be shared with law enforcement authorities. And if they don't act, then we can go to the next level. आमदारांनी उलोवचें रे, पूण एक म्हणजे जिबेक हाड ना म्हणून कितेंय तशें जावंक जायना न्ही तें। मातशें उलयतना देर शूड बी सम रिस्पॉन्सिबिलिटी। वी आर इलेक्टेड पीपल, वी कांट टॉक लायक ना आसूं। ताणें आतां इन्फॉर्मेशन दिवचें न्ही। पुलीस डिपार्टमेंट जर काम करना जाल्यार आमी पुलीस डिपार्टमेंटाचेर एक्शन घेतलें आमी। आय एम फॉर एक्शन अगेन्स्ट पुलीस ऑफिसर्स हू आर कोल्युडिंग विथ द ड्रग माफिया, पूण यू हॅव टू कम विथ फॅक्ट्स। काँग्रेसीच्या तेंपावेली ड्रग्स प्रकरणां उच्चूंक मिकीच्या फुडारपणा समिती केल्ली। सरकार थंय लक्ष घालूंक सोदता। विजय म्हणटा आदले आसूं, पर्रीकारान सध्या कितें चल्लां तें पळोवचें। जें कितें इन्फॉर्मेशन आतां रेलवंट आसा ताजेर एक्शन घेवंक जाय, कित्याक ड्रग जी झिरो टॉलरन्स टू नॅर्को ट्रॅफिकींग म्हणटा तेजेर सरकारान आपलो कमिटमेंट कॉन्क्रीट दाखोवंक जाय। ते आदलें कितें काडून आदलें सोदून आतां चालू उरता तशें जावंक जायना। आतां पयलीं एक्शन जावपा जाय आनी आतां जे ड्रग्स मेळटा ते खंय मेळूंक जायना। हाजे खातीर कितेंय करपाक सगळे गोंयकारांनी एकवटांनी वी हॅव टू वेज दीस वॉर युनायटेडली। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी सावयो डायस। सिप्लान निमाणे गोंयच्या भुरग्यांक रिक्रुटमेंटाची दारां उक्ती केली। कंपनीन ब्रेस्तारा पेपरांनी एड दिली। मात गोवा फॉरवर्डाचो मंत्री विजय म्हणटा सिप्लान गोंयकारांकडे पयलीं जाहीर माफी मागची। सिप्ला गोंयच्या प्लांटांतल्या रिक्रुटमेंटाक कर्नाटकान एड दिता म्हूण गोवा फॉरवर्डान इश्यू केल्लो। मल्टीनॅशनल कंपनी असली कर्मां करता जाल्यार तांचेर एक्शन जावंक जाय। सिप्लाचो मॅनेजमेंट म्हज्या मनान आयिल्लो, हांवें तांकां आक्षेप घेतिल्लो की ते दुसऱ्या प्रदेशांत वचून शेजारच्या प्रदेशांत वचून रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह सारके ओपन रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह स्टार्ट करतात की गोंयांत जॉब आसतले म्हणून। गोंयचें सरकार जेन्ना इतलो इन्सेंटीव दिता इंडस्ट्रीक, जॉब गोंयकारांक मेळूंक जाय न्ही। ते जर वचून तुमी भायल्या प्रदेशांतल्या लोकांक हाडून घालूंक लागले, ते पसून 10वी पास जाल्ले लोक वा 10वी फेल जाल्ले लोक, सो अंडर क्वॉलिफायड लोक गोंयांत ना अशें नात न्ही। गोंयांत कितलेच अंडर क्वॉलिफायड लोक आहा।
बरें अंडर क्वॉलिफायडूय ना आनी ओवर क्वॉलिफायडूय मॅनेजमेंट गोंयचो ना. सो ह्यो इंडस्ट्री आसप कित्याक गोंयांत अश्यो. सो हांवें ताका क्लियर सांगिल्लें की वी आर नॉट गोइंग टू टेक दीस सिटींग डावन बिकॉज आमी एज गोवा फॉरवर्ड पार्टी हांव उलयलो सरकार म्हणून आमी तुमच्या फाटीक लागतले म्हणून. अशें जर तुमी करूंक लागले जाल्यार वी डोंट वॉन्ट यू टू बी हियर. सो तांणी आतां एक एड काडला आनी म्हणलां की गोंयचे लोक प्रिफरेबली गोवन डोमिसायल आशिल्ले लोकांक आमी घेतले म्हणून. आतां हाजें हांव स्वागत करताच, पूण पयलीं तांणी गोंयचे गोंयकारां कडच्यान माफी मागूंक जाय आसली की आमची चूक जाली म्हणून. सरकार कन्सर्न्ड आहा, सरकार रिवर्स मायग्रेशन फॅसिलिटेट करपा खातीर कितें कितें करूंक सोदता. अशे टायमार जर असल्यो फार्मास्युटिकल कंपनी ज्यो मल्टीनॅशनल आहा त्यो जर अशें करूंक लागल्यो आनी गोंयच्या लोकांक जर जॉब दिना जाल्यार तांचेर आमी कितें तरी सिरियसली पळोवन एक्शन घेवची पडटली. तुमकां अजून दिसता तेंच्यांनी ओपन माफी मागपाक जाय म्हणून? ओपन माफी मागूंकूच जाय. कितें समजतात ते. आता टीसीपी मिनिस्टराची कंपन्यांक ऑफर. ज्यो कंपन्यो गोंयकारांक जॉब जनरेट करतल्यो तांकां खंय सरकार अक्रॉस बोर्ड FAR वाडोवन दितलो. हांवें एज टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर तांकां इंडस्ट्रीक एक प्रपोजल दिला की अक्रॉस द बोर्ड आमी FAR इन्क्रीज दितात सगळ्याच इंडस्ट्रीक, पूण जॉब आमकां गोंयकारांक मेळूंक नाका. प्रपोजल हाजे पयलीं इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटान प्रपोजल केल्लो आनी टावन प्लॅनिंगांनी म्हाका दिसता दिता म्हणून सांगिल्लें. हांव आतां चेंबर ऑफ कॉमर्स आनी सगळ्या इंडस्ट्रींक सांगूंक सोदता की दे कॅन अप्रोच अस नॉट एज केस टू केस. अक्रॉस द बोर्ड वील गिव देम FAR इन्क्रीज बट कम विथ अ फिक्स प्लॅन ऑफ एक्सपान्शन. FAR इन्क्रीज म्हळ्यार कितें तुका चड बांदूंक मेळ्ळें, तुका एक्सपांड करूंक मेळ्ळें, पूण एक्सपान्शना बरोबर कितें नोकऱ्यो क्रिएट जातल्यो आनी कितल्यो त्यो गोंयकारांक मेळटल्यो हाजें क्लियर आमकां सांगचें मरे. मात सिप्लाच्या मॅनेजमेंटाचो कोणूच उलोवंक मेळ्ळो ना. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओंकार फळारी. आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. मिशन रॅबीज आनी गोंय सरकाराची एकठांय दिवचले रॅबीज फ्री गोवा एज्युकेशन कॅम्पेन जाली. I am Dr. Murugan Appapillai. I am the Director of Education India. This is a project called Mission Rabies to eradicate rabies disease from India. And we are working in Goa for the last 4 years from 2013. And we have brought down the number of rabies deaths to 0 in Goa state. When we started, it was about 17 human people were dying, but now it is 0. We are doing vaccination to the dogs. 70% of the dogs in Goa states are being vaccinated every single year, and we are as well doing a part of sterilization of the dogs, and a big education awareness is going on continuously, covering about 1,400 schools, and we have covered about 3 lakh children already and about 13,000 teachers already directly by our education. आमचो जो कचरो जो आसा आमी रस्त्याचेर चड उडयल्यार कुत्र्यांची संख्या वाडटा. आमचे खुबशे रिसर्चेन अशेंच मेळ्ळा की कुत्र्याची संख्या कशें वाडटा की जर आमी रस्त्याचेर सगळो कचरो उडयल्यार कुत्र्याची संख्या वाडत आसता. आमी जर गार्बेज कलेक्शन आमचें बरें करून करतली सो कुत्र्यांची संख्या सुद्दां कम जातली. अवेअरनेस असो केलो, जागृताय अशी हाडली बिचोली शहरात की सगळेच जण उत्साही जाले आणि म्हाकाय बरें दिसता की सगळ्यांची अशी इन्वॉल्वमेंट 100% आसा आणि हो जो रॅबीज आसा तो आमच्या गोंयसून न्हू जाल्यार देशांतल्यान सगळ्यांनी घालोवपाचो. दिवचले आंतरराष्ट्रीय पीस डेच्या निमतान रॅली जाली. आमी हांगा सगळे YPF इप्सोलिम गोवा आनी रोटरी इप्सोलिम गोवा ही हांगा जमलेले आसा इंटरनॅशनल पीस डे सेलिब्रेट करपाक. जायटे कॉलेज आनी DM कॉलेज ऑफ मुलगांव सगळी हांगा जमली आसा ते सेलिब्रेट करपाक. सो लेट्स हॅव दीस in our mind that we should have peace in our mind and we should have peace everywhere. Let's celebrate Peace Day. कला आणि संस्कृती खात्यान पुरस्कृत केल्ली गॉड गिवन टॅलंट कार्यावळ पणजे जाली.
आदलो आमदार विष्णू वाघाच्या सुधीर सुक्त पुस्तकाचेर आयतारा फोंड्या 24 तारखेक हनुमान मंदिराच्या सभागृहात खासा कार्यावळ दवरल्या. सुधीर सुक्त हे विष्णू सूर्य वाघ यांच्या काव्य संग्रहाचेर सध्या जी कितें चर्चा चलता, उलट सुलट चर्चा चलता, जावं एका अंगान तेजेर विचार केलो वयता, तर त्या हेका लागून ते अर्धसत्य जे लोकां मुखार दवरले वयता तें पुर्णार्थान लोकां समोर येवचें म्हणून एक कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. तो कार्यक्रम येता त्या आयतार दिसा 24 तारखेक सांजचो 4:00 हनुमान सभागृह म्हणजे हनुमान मंदिर सभागृह जे आसा पुणेचें थंयसर आयोजीत केल्लो आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक ब्रेक.